देव बरें करूं म्हणटा। तुमकां खबर आसतली की हांवें वेलंकनी ट्रेन जी फेस्टिवलाक 3 दीस वचपाची आनी 3 दीस येवपाची कांय दिसां फाटीं हांवें एक बायट दिल्लो। हांव जेन्ना ह्या ट्रेनीचो हुस्को म्हणून कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसान म्हाका डायरेक्शन दिलें, तूं हुबली वच आनी हुबली फायंड आवट कर, पर्स्यू कर, कित्याक तिंगा लेटर दिली म्हणटा ती पर्स्यू करपा जाय तें। आनी त्या हिसपान हांवें तें पर्स्यू केलें। हांव हुबलीक गेलो आनी हांव कालूच हुबलीसून हांव पावलो आनी म्हाका थंय सारको हेल्प केलो म्हणटा तो सिनियर डिविजनल कमर्शियल मॅनेजर जो आहा तो संतोष हेगडे। हेका चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हेणें ताबडतोब हेडक्वॉर्टर्साक फोन केलो थंय हुबलीच आनी तेणें सांगलें, कित्याक आमकां अजुनूय म्हणपाक लागलो चेन्नयचें कन्फर्मेशन येवंक ना। आतां लोकांचें हांव एक गैरसमज हांव करूंक सोदता। हें कितें जाता, एक डिविजनल आहा तें ऑफिस सावथ वेस्टर्न रेल्वे पळय म्हणटा तें आमकां वास्को बिस्को लागता आनी वेलंकनी जें स्टेशन आहा तें त्रिचुनापल्ली डिविजनाक लागता। पूण थंय ट्रेन थंय आमकां तिका प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय, प्लॅटफॉर्म स्लॉट मेळ्ळो कितें आहा, आमची ट्रेन हिंगासून सुटली म्हणटा थंय भितर घेवपाक जाय। आतां सदांच्या भाशेन 3 ट्रेन्यो जाल्ल्यो आहा। ट्रेन नंबर 7361 आनी 7362 येवपाची वास्कोसून वयतली 27 ऑगस्ट 2025, 1 सप्टेंबर आनी 6 सप्टेंबर आनी वेलंकनीसून येतली 29 ऑगस्ट, 3 सप्टेंबर आनी 8 तारखेर सप्टेंबराच्या, म्हणजे फेस्ता दीस रातची ट्रेन। आनी सांगपाचें म्हणल्यार कितें आतां हें बुकींग फाल्यां सकाळीं 8 वरांसून सुरू जातलें। लोकांनी चतूर रावचें। दुसऱ्यांनी म्हाका कोणें फोन करपाचो न्हू, कित्याक म्हाजे कडेन टिकेट ना। हांवें सुद्दां म्हाजी टिकेट हांवें थंय उबें रावन काडलेली आहा। जो कोण वेलंकनी वयता त्या लोकांनी फाल्यां सकाळींसून 8 वरांचेर त्या स्टेशनाचेर वचपाचें आनी आपले टिकेटीक रावचें। हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या लोकांक जे लोकांनी म्हाका मागण्यांत दवरलो आनी वेलंकनीच्या आदारान ही ट्रेन सुटावी जाली। कित्याक हांवें सांगलेलें 1 म्हयन्या हांवें रिक्वेस्ट केलें ते मिटिंगेक 1 म्हयन्या पयलीं सांग म्हणून। दुसरें देव बरें करूं म्हणटा कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसाक, जो आमचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट, ताणें म्हाका एक संदी दिली ह्या कमिटीचेर रावपाक। तिसरें देव बरें करूं म्हणटा संतोष हेगडे, हो जावन आसा सिनियर डेव्हलपमेंट कमिशनर मॅनेजर, हेणें म्हाका जायतो सपोर्ट केलो। दुसरें हांव मंगळारा दीस जेन्ना हांव हुबली आसलो हांवें थंय एक लेटर दिल्लें आसा। जी ट्रेन सोमारा वयता ती आनी त्याच दिसा ती रातची येता, ती 1 दीस दवरपाची म्हणून तेंच्यांनी ऑलमोस्ट मानून घेतलेलें आहा। तेजेरूय कितें आहा, तेजेरूय तें वेलंकनीसून ती स्टेशन आमकां मेळपा जाय। बाबा स्टेशन मेळ्ळे शिवाय खंयची ट्रेन थंय वयचें ना म्हणून हांव सगळ्या कडेन मागतां जें आमी आश्वासन दिल्लें, कित्याक हें पर्स्यू केलें आनी सगळ्या लोकां कडेन मागतां। आनी जें हांवें जें कितें घातलां सायबीण मांय कडेन मागचें आनी दुसरो प्रश्न हो सुटावो करचो म्हणून हांव तुमचे कडेन मागतां। फेस्टिवलाच्यो 3 ट्रेन्यो एप्रूव जाल्यो, कित्याक सदां ऑर्डर ह्यो लेट येताल्यो। हांवें तें कितें केलां, एटलिस्ट आमकां 1 म्हयनो एडवान्स। आतां कितें आहा, बस्यो जाल्या, थोडे म्हणटा आमकां बसीन वचपा नाका, ती जाण्याकल्याचो पब्लिकेचो हें, तेंच्यानी खंयचेय ट्रान्सपोर्ट बोट ट्रान्सपोर्ट घेवपा जाता। आतां कांय लोक गाडी घेवन आपल्या वयता, तेजेर हांव कांय उलयना, कोणें खंयसून वचपाचें। पूण ट्रेनीन चड लोक वयता, कित्याक जायते जाणां कितें जाता डायरेक्ट ट्रेन गेल्ल्या खातीर वास्को वचपाचें, वेलंकनी देंवपाचें, मदें आनी खंय तेंचें देंवप ना। कित्याक आपले जे कोण भायले लोक जे येता न्हू ते आपले फॅमिलीक घेवन, हिंगा आवय बापूयची म्हात्रे आसता, भुरगीं आसता, हांकां सगळ्यांक घेवन वयता म्हूण तांकां ती डायरेक्ट ट्रेन जाय पडटा। फाल्यांसून ओपन, फाल्यांसून सकाळीं 8 वरांचेर टिकेटी ओपन मेळटल्यो।